family, how are you all? I know you all are fine by the grace of God. Even I am fine. And I even know that you all have become tanda tanda cool cool because heavy rain no and cool breeze outside. But my YouTube family तुमचं रस्त्याचे ड्रायव्हिंग करताना कित्याक मोबायलाचेर सगळे मॅसेज घायले बी अलर्ट and drive slowly, be safe because heavy floods and heavy rainfall आहा म्हणून 24 hours केदो ते खबर ना पूण तुम सारकी ड्रायव्हिंग स्लोली करें आनी सेफ रावाय रेनकोट घालें अम्ब्रेला कॅरी करें पावसाय भिजनाका तोंड सामकें उदक लागता पावसा उदक तुमी चोयलां तोंड लागता आनी सेफ राय थंडी जोर बी येना जावपाक प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर ते मुगे टंबलाचे भरयलो आहलोलें कोण तें तुम सांगाय म्हूण गॅस हो म्हूण तुम म्हाका विचारताय कोण तें कोण तें तुमकां वाचूंक कळना टंबलाचे कितें बरयता तें वाचाय आनी कमेंट कोराय आनी तुमकां सांगता ते टॉपिकचेर म्हाका आनी कांय उलोवपा ना सांगितलें तुमगे तो आन्सर केला कमेंट आयज फॅमिली म्हाका आयज चटणी जेवपा पडटा हे GST लागो टमाटा चटणी हे GST लागून फकत मॅडम मारगांव आहली मागीर म्हाका सांगून गेली रोजी आपूण अशें नुस्तें मार्केटां वयता आनी वचून इल्ली कडकत गो नुस्त्याची आनी ओके म्हणल्यार आनी ती गेली चोयलो ती भायर सरता भरपूर पावस येयलो वाटेर पावस लागलो ती डायरेक्ट गारेली म्हाका फोन केलो रोजी चिकन बी हाडलां आमगे फ्रिजीन जायतें पूण म्हाका म्हणपा लागलो आपूण लायट येयल्यार चिकन चोयल्यार लायट ना दीसभर लायट ना आयज म्हाका फोन केलो रोजी वाटेर येता आसतना हुंय सावन तूं करी हाड सो हांव कांय रेस्टॉरंटा भितर सरलें तेका विचारलें प्रॉन्स करी केशी म्हाका म्हणपाक 200 1 प्लेट प्लस GST आयज हे GST लागोन म्हाका टोमाटो चटणी जेवपा पडटा कित्याक कोण ना लायट मिक्सरा मारुतीक मेळना मॅडम लायट आमकां जेवता तेन्ना हांव वैष्णव मोल्या सुंगटां मोल्या बांगड्या मोल्या केलो आहा मॅडम स्टॉक पावसाक पूण आतां कोयर हाडपाक गेल्यार GST मागीर कितें गो सगळे कडेन GST आनी कितें हाडपाक गेल्यार GST प्लस कितें पर्संट GST जाताय आम बाबला नाही गो GST आमगे शॉपां आमगे म्हळें 500 रुपया किलो सोजी हा कुठे थोडो एक कस्टमर येयले म्हाका बेबी केश किलो स्मुबार ना 1 किलो हांवें म्हळें बाय 600 रुपीज किलो हा अशी उरली हांव पासून बीन मागीर कुशीन सोदता भिता कितें तें एशको एक्शन बीन कोताय आनी कितें म्हळ्यार तें हा अशें कोताय आम तुमकां GST न्ही आमगे शॉपार येय आमगे मॅडमगे शॉपार आमंत्रणां सगळें मेळटा आमकां तुमकां दुसरे रेटीन दितली ओके तूं भिनासतना GST मेन आसलो अशें आनी आमकां आपसेट करचें म्हाका मॅडमी आज तुमकां सांगता हांव आयज जाल्यार तुमी सकाळ भरपूर पावस पडलो जाय तिगूर पळय एस सोले म्हाका मॅडमी बरे व्हिडियो कॉल करून दाखयला बरे आसले सामको माताले कोण भुरगे बीन दादले बीन मॅडम म्हाका फोन केला व्हिडियो कॉल केला केसो बॉब माता उय दवर एक कोण दोन एकदम मोठे केदी मोठे तिगूर ते आमगे सायडी चोयलाय तिगूर केदी व्हडले ते चोय वय गो म्हजी माय कोण दोऱ्या ते तिगरां दिलो ते कांय सिक्युरिटी दिली दिसता ते आमकां हाय न्ही हे GST आमकां खबर केलो गो आमकां नासलें गरीबा मनशांक कित्याक म्हूण GST लायताय ते कित्याक गो आज संडे तुमच्या न्हू मिसा वसाय देवाको मागाय आनी देवा थँक्यू म्हणाय देवान थोंडाय केल्या कोण करता देवू करता GST न्ही सारकी वाट लायल्या म्हणजे जाल्यार पासाचो पिड्यार जालें GST वय थिंग GST कित्याकूच GST हांव लायतात तुमी सगळीं मुगे यूट्यूब फॅमिली मिसा वसाय देवाको मागाय जाय ती म्हणलो घरा भायर ते देवान घोडल्या पय म्हूण सगळें जाता करपाक देव आमगे पदवी दा फॅमिली हांव ओपन मायंडेड मुगे काळीज व्हडलें जें मुगे तकलें आहा मुगे काळीज आहा तें हांव तोंडार उलयतां हांव हाटलें उलोवपा रावना एन घेता आनी एन घेवचे पयलीं तुमकां सांगता मुगे व्हिडियो मागीर सबस्क्रायब कराय लायक कराय शेअर आनी कमेंट कराय आनी सायबीण जेजून आनी वेळांत सायबीण तुमी बेसांव भरूं आनी तूं बरी कर रावाय हे पावसा दीस
गॉड ब्लेस यू ऑल. गुड नाईट. आमगे फ्लाईंग किस जी गोंया आनी गोंया भायर आहाय तेंकांय बी. एंड आय लव यू ऑल. बाय. Subscribe, like, share my video. Thank you. चोयला पावस कितकोन जोडटा गो तीन बाड बी जोत वयता इंच